A tourist from Telangana was grievously injured in early hours of Tuesday at Dhabolwada, Shapora after being allegedly attacked with a sharp weapon by local resident Sahil Hassan Babu, who later alerted the police himself and was subsequently arrested. आता जो अंजना पुलिसांनी अरेस्ट केलो तो कोण तुमचो? माझो चढ होतो. कितें जाल्लें कितें आता जो एसॉल्ट आनी जो अटॅक केलो पळय टुरिस्टांचेर एक्झॅक्ट कितें मॅटर कितें हो? सर रात्री आमी न्हिदलेली रातची तर 3:30 जाल्ली अराउंड 3:30 अशें आमच्या घरान एक मनीस धांवून येयलो म्हणून चडो आवाज येयलो म्हणून धांवून येयलो आनी ताका हातीन कितें गावता तो मारपाक म्हणून गेलो. तो म्हाजें घर रानान आसा सर, शेजारी कोण ना, आजूबाजू सगळे रान फाटी फुडें रानान धांवलो भितर. रानान धांवना फुडें म्हाजो चेडो ताच्या हातीन कोयतो गावलो पळय तो कोयतो घेवन तो सेल्फ डिफेंडाक गेलो खंय ताका हें करपाक मारपाक आनी ताका झाडांनीच मातशें ताका मारला आनी मागीर तो धांवून परत गेलो आनी म्हाजो चेडोय ताज्या फाटल्यान धांवलो. ताज्या उपरांत आनी म्हाका कांयच खबर ना सर कितें जालें. हांव ताज्या फाटल्यान वचोंक ना कित्याक तुमी भितर आसा म्हाजें चेडूं आसलेलें वाडलेलें आनी दादले मनीस कोण ना. म्हाजो व्हडलो चेडो भायर आवट ऑफ गोवा खेळपाक स्पोर्ट्सान वचपाक इन्सिडंट जाल्ले सर. तेजे उपरांत आनी हांवें काय राती 3च्या सुमारास 2 जाण येयले, 3:30 2 जाण येयले घरान काय? ना एकटोच येयलो. एकलोच येयलो जो कोणाक आतां मार लागला पळय तो एकटोच येयलो. तो कित्याक येयलो? खबर ना सर. दार उक्ते आसले तुमचे? दार उक्ते दवरता हांव कित्याक म्हाजो धाकटो चेडो कामाक वयता. ओके. आनी तो सकाळची येता 6:30 अशें येता तो कामांचो म्हणून आमी न्हिदेन आसता न्हू केन्ना मारले जाल्यार दारूय तितले आमी खूब कशें आहा घर म्हाजें टोपीचें तितलें हाड ना रानान म्हणून आमी इश्टे अशें हाड करून आमी न्हिदता सर. घरान जेन्ना येयलो पळय तो कोण ट्युरिस्ट तेन्ना तुमी कोण कोण आसली? हांव आनी म्हाजे चेडूं आनी ती बायल आसली. आणि तो तुमचो चेडो साहिल आसलो. ओके. तो दुसऱ्या रुमान न्हिदता. साहिल दुसऱ्या रुमान आमच्या. ओके. त्या रुमान न्हिदता तो आवाज आयकून कोण रे म्हणून धांवून येयलो पळय हो त्याचा आवाज आयकून झाडांनी घुसलो आनी हांवूय उठलें. म्हाज्या बरा म्हाजें चेडूय उठलें आनी आमी भायर येयली कितें जालें म्हणून. मागीर येयल्यानका तो कोण झाडान दादलो उबो आसलो बरो लांब आहा तो खूब लांब आहा आनी म्हाजो चेडो मागीर थंय गेलो तेज्या फाटल्यान रानान गेलो आनी ताका मागीर हें केलें मार केलो तिचेर. मारलो कितें घेवन मारले? तो कोयतो घेवन मारलो. तेज्या हातीन आनी कांय गावंक ना सर. तो चुकून थंय कोयतो आसलो नाल्ल सोलपाचो घरांतलो तो घेतलो आनी कितें सस्पिशियस असो कितें दिसता तुमकां? तो टुरिस्ट येयलो पळय तो कितें पियल्लो आसलो घरान येयलो कितें तो? ड्रग्स घेतलेले सर तेणे आनी फुल टायट आसलो तो. ओके. डायरेक्ट आमच्या घरान आनी कोण ना आमची खूब ती वोडोटूय ना. एक फावट मारीत जाल्यार सगळें मोडून पडटा पळय तसली स्थिती हा. वयल्यान सगळें ओपन हा पत्र्याचें घर तिथं मोडत बी आमच्या कांय ना. आमकां बिश्तो रावंक दिला भाडकारान पयलींच सांग आमी थंयच आसा. हांव सिंगल मदर. ना मॅडम हांव भायर येयल्या उपरांत ताका झाडान धांवलें तें पळयलां हांवें. चेड्यान पळयलो तुज्या घरान भितर सरलो तो? म्हाजो चेडो पयलीं उठलो म्हाजो कोण येयला म्हणून.